गोवा डेअरींतलो एक एक डील प्रुडंटान ह्या आदीं एक्सपोज केला. ते मागीर पॅकिंग मशीन, आयस्क्रीम प्लांट, खावडीच्या प्लांटाचो कारभार आसूं वा दुदाची आयात वा डेअरींतली नोकर भरती. दूदकारूय डेअरीच्या नांवान बोवाळ मारूंक लागिल्ल्यान सहकार रजिस्ट्रारान सीए वरवीं ह्या दुबावीत वेव्हारांची चवकशी सुरू केल्ली. सीए श्रीधर उर्फ यतीश वेर्णेकारान दिल्ल्या रिपोर्टांत प्रुडंटान एक्सपोज केल्ले सगळे मुद्दे आयल्यात. सहकार रजिस्ट्रार संजीव गडकरान सोमारा गोवा डेअरीचे सगळे संचालक, आदलो चेअरमॅन आनी एमडी नवसो सावंताक कारणां दाखय नोटिश्यो काडल्यो. गोवा डेअरींत भ्रश्टाचार जाला म्हूण सीएच्या रिपोर्टांत स्पश्ट. सद्याचे 11 संचालक, एक आदलो संचालक, एमडी नवसो सावंताक नोटीस. संचालकांक बोर्डा वेल्यान अपात्र कित्याक करचें न्ही काय म्हूण कारणां दाखय नोटीस. डेअरीक जाल्ले लुकसाणीची संचालकांकडच्यान भरपाय कित्याक घेवची न्ही म्हूण नोटीस. कारणां दाखय नोटिसीचेर 15 दिसांत रजिस्ट्रारान मागल्या लेखी जाप. लेखी जापे बरोबर डॉक्युमेंट घेवन 25 जूनाक रजिस्ट्रारा मुखार हजेरी लावपाची. सीएच्या रिपोर्टांत डेअरीचो दुबावीत वेव्हार आनी कारभार एक्सपोज जाला तो असो. 2 नवी फिलपॅक मशिनां घेवची म्हूण अभियंतान केल्ली सुचोवणी. मात गोवा डेअरीन टेंडर काडिनासतना घेतली 5 मशिनां. गुगल सर्च करून सप्लायरांक संपर्क करून तिगां कडच्यान कोटेशनां घेतली. 3 कोटेशनांनी एकाच तरेच्यो ग्रामर टायपिंग चुको. 9,15,000 मशीन 14,75,000 घेतले. डेअरीक 28 लाखांची तोपी. फिजिबिलिटी अभ्यास नासतना, टेंडर नासतना आयस्क्रीम प्लांटाची मशिनरी घेतली. आयस्क्रीम प्रोडक्शन दर दिसा 1000 लिटर, स्टोरेजाची कॅपॅसिटी फकत 4000 लिटर, म्हणजे 4 दिसांचीच. गुगल सर्च करून आयस्क्रीम मशिनरी खातीर कंपन्यो सोदून काडिल्ल्यो. 67,30,000 मशिनरी घेतली 73 लाखांक. डेअरीक 5,70,000 तोपी. चुकीची खरेदी प्रक्रिया केल्ल्यान डेअरीक कॅटल फिडाचेर 5 कोटी लुकसाण. कॅटल फिडाक कच्चो माल दिवपी वेंडर थारावंक समिती नेमिल्ली. वेंडर फोनाचेरूच थारतालो. कॅटल फिडाक सप्लायराचे कच्च्या मालाच्या दराचेर फोनाचेर डील. सप्लायरांची कोटेशनां घेवंक डेअरीन दिसाळ्यांनी केन्नाच जायरात दिली ना. कच्च्या मालाक स्टोरेज फॅसिलिटी नाशिल्ल्यान कमी माल घेताले. कच्च्या मालाचे दर मार्केट दरा परस मायज. सीएचो हो रिपोर्ट 2012 ते 2017 मजगतीचे वेव्हार आनी कारभाराचो. भायल्यान दूद घेवप, स्टाफ भरती आनी फंडाचे वापराच्यो भानगडी रिपोर्टांत आसात. त्यो प्रुडंट एक्सपोजेच्या फुडल्या रिपोर्टांत. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार.